आमकां जेन्ना लायब्ररीन कॉन्टॅक्ट केलो की टिचर तुमी भुरग्यांक घेया आनी लायब्ररीन येया. पयलीं आमकां मातशें हें दिसलें, पण आमी आयलीं भुरग्यांक घेवन. हांगा येयल्या उपरांत हांगा कशें जालें तर भुरग्यांक अशी कशें रावूंक ना. भुरगीं हांगा येयलीं फ्री जालीं, कित्याक हांगचें वातावरण जें आशिल्लें तें वेगळें आशिल्लें. त्या खातीर भिवून अशीं रावूंक ना आमचीं भुरगीं. दुसरें कितें जाता, आमी म्हयन्यांतल्यान हांगा आतां 2दा येता, म्हणजे भुरग्यांक आतां हांगचें वातावरण खबर आसा. आमच्या स्कुलान कितें आसता, लायब्ररी आसा, पण ती कशी आसता, कपाटान बंद आसतात. थोडीच बुकां जी डिस्प्ले केल्ली आसतात तीच ती यूज करतात. हांगा तांकां फ्री लायब्ररी मेळ्ळी. हांगा येयल्या उपरांत करिश्मान सांगलें की तुमकां जाय ती बुकां काडात, वाचात. तर भुरग्यांनी ती त्या प्रमाणे हें केली. आनी कशें आसा, आमी ज्या टायमार हांगा फोन करतात आनी विचारतात की आमकां थोडी हेल्प जाय किंवा काही मटेरियल जाय जाल्यार तें आमकां हांगच्यान प्रोवायड केलें जाता. त्या खातीर लायब्ररीचे आमकां खूब आधार दिसता.